तुमकां खबर आसतली एप्रील 22 तारखेक जे पेलगामाक जो एटॅक जालो, जे आमचे भयणी आशिल्ल्यो तेंचे घोवांक तेंचे धर्म विचारून तांकां मारले, ताका लागून ही आयज आनी ती ताका ऑपरेशन मोदीन जेंचेन ते एटॅक केलो तेंचेर ते तांकां आन्सर दिले, ताका नांव दवरलें आमचें ऑपरेशन सिंदूर. ताका लागून आमी एक ही आयज रॅली घाली आसा. ताका लागून आमच्या मदीं आसात आमची सोशल वर्कर, तशीच आमचे मिनिस्टर गोविंद गावडे सरांची मिसेस रिना गावडे. आयज सर हांगा नासले तरी ही सगळी अरेंजमेंट केल्या ही सरानच केल्ली आसा. ताका लागून हांव सराक धन्यवाद म्हणटा. आयज आमी हांगा 22 तारखेच्या जे पहलगामाच्या हल्ल्याच्या निमतान पाकिस्तानान जो हमला केल्लो आनी आमच्या भयणींचो आनी आमच्या आवयंचो कुंकू जो उजळलो त्या निमतान आमच्या माननीय पंतप्रधान मोदीन आणि आमचे राजनाथ सिंग त्याचबरोबर इतर सगळे भाजपाचे मंत्रिमंडळ यांच्यानी एक बरो निर्णय घेऊन त्याचो बदलो घेऊन पाकिस्तानात वचून तांकां घुसून आतंकवादी जो आसा त्यांचा आतंकवादीचो जो स्थळ आसा तो कायमचो नश्ट करपाचो प्रयत्न केलो आणि हेच आमच्या भारताचे विजय जावन आसा. आमी सदांच भारत म्हणजे एक शांतीप्रिय देश, सदांच आमी लोकांकडे जोडून आसता प्रेमान आणि शांततेन जोडून आसता, पण ह्या शांततेक खंय तरी भंग करपाचो प्रयत्न पाकिस्तान सदांच करीत आसता. आणि हेच एक कारण म्हणजे आमी पयला आसतले 22 तारखेचे पहलगामाचे कृत्य जे तेंच्यांनी केल्लें आणि त्या निमित्तान जे आज आमकां देशाक जो विजय मेळ्ळो पाकिस्तानाच्या वतीन, त्या विजयाच्या निमतान आमच्या आयज भारताचे जे नौजवान आसा जे देशाच्या स्वातंत्र्याक लागून देशाच्या संरक्षणाक लागून आपलो बलिदान दिता आणि आपली घरादारां सगळीं सोडून बॉर्डरीचेर आमची रक्षा करपाक तैनात आसता. खाणापिणाचो विचार सोडून आपल्या फॅमिलीचो विचार स्वताच्या आरोग्याची सुद्धा काळजी करिनासतना ते आमकां सदां सेवा दिता. अशा ह्या आमच्या हुतात्मे जाल्ले आमचे सैनीक आसात तांकां आमी आयज हो तेंचो जो बलिदानाचो दीस असो आसलेलो त्या निमित्तान आयज आमी ही रॅली काडून तांकां हो रॅलीचो एक सपोर्ट करता. आणि ह्यान फुडें अशें जर जाता की आमच्या आवय भयणींचो कोणी जर कुंकू ताका आमी सिंदूर म्हणटा, जे सिंदूर म्हणून जे आतां एक स्ट्रायक केल्लो सिंदूर जर उजळपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ह्याच फुडें आमचो देश त्या देशाक कसो उगी रावचो ना अशी हांव अपेक्षा धरता. आणि आमचो पंतप्रधान मोदी जशें काम करता आमच्या देशाक लागून आणि आमच्या सगळ्या लोकांक लागून तशेंच काम फुडें बरे रितीन करतलो आणि आमचो देश खंय तरी उंच शिखराचेर व्हरून दवरतलो अशी अपेक्षा करता. तुमकां सगळ्यांक हांगा ह्या रॅलीक भाग घेतला म्हणून सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे आयज पहलगामाक जो आमचेर एटॅक जालो, ह्या एटॅकान आमचे लोकांक तेंच्यांनी धर्म विचारून मारले. ह्या एटॅकाचे प्रतिउत्तर म्हणून जे आमच्या सैनिकांनी आणि नरेंद्रजी मोदीच्या सहाय्यान जे तांकां प्रतिउत्तर दिल्लें आसा, ह्या आमची यात्रेचे एकूच उद्देश आसा की आमी तांकां हे जे आमचे भाव गेले जिवाक अंतरले तांकां ही श्रद्धांजली म्हणून आमी आयज रॅली काडलेली आसा. आणि इतलेंच सांगूंक सोदता तांकां की तुमी सदांच फुडें सरात, तुमच्या फाटल्यान सैनिकां फाटल्यान सदांच आमी आसा. नरेंद्रजी मोदीन जे आयज पाऊल उचलले आहा हेज्या पयलीं बी तेंच्यांनी सर्जिकल स्ट्रायक करून दाखोवन दिल्ले आहा पाकिस्तानाक की तुमी आमचेर एक बोट लायत न्हू, आमी तुमचेर कितें उबारतले ते तुमी पळयात मागीर म्हणून. अशेंच नरेंद्रजी मोदीन तांकां प्रतिउत्तर दिल्लें आसा. तेन्ना तेंच्यांनी अशेंच सैनिकांनी आमच्या फुडें सरचें आणि आमी तेंच्या फाटल्यान सदांच आसतली. आमचे भारत देश जो आसा तो शीतल शांतकायेचो देश. आमी केन्नाच कोणाचेर मुद्दम करून वाटेक वचना, पूण आमचेर जर वाटेक येयले जाल्यार आमी ते कितें करतले तांकां कशें कितें उत्तर दितले ते नरेंद्र मोदीजीन दाखोवन दिल्लें आसा.